आयज जर दिल्ली पार्टीन जर आमी हांगा निवडून हाडीत रावले जाल्यार आमचे गोंयचे जमनी हे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी गोंय आमचे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी दिल्लीकार फाल्यां आमकां गाडयेपणाक घालून चिड्डून मारूंक वयतले. आतां टायम येयला की आमचो जो मोड आसा तो ऑन करपाचो म्हणून. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी 7-8 महिन्याचो ब्रेक घेऊन परत ऍक्टिव्ह झाल्या. आता टाइम आयला आमचो जो मोड असा तो ऑन करपाचो आणि परत नेटान कामाक लागपाचे पण आरजी पार्टीचे सुप्रीमो तुकाराम परब म्हणतात. गोयचे विषय आसात ते खूप भयंकर आसात, मात भयंकर विषयांचेर पूण उलयनासतना सगळे जाण म्हणटा आमी गोंय राखतले. सगळे पार्टींचे आमदार प्रेसिडेंट म्हणतात आमी गोंय आणि गोंयकारांचे हित राखतले, त्या खातीर आमी कामां करता आणि करत रावतले अशें म्हणटा. गोंयच्या मेन विशयांचेर कोण उलयच ना. कितलेशेच जाण व्हिडिओ काडटा आणि व्हिडिओन आड्डे मारता आपल्याक गोंयचो मोग आसा म्हणून. गोंयच्यो जमनी काबार जाल्यो जाल्यार गोंयकार उरपाना. अशेंच गोंयांत मायग्रेशन जालें जाल्यार कांयच उरपाना. दिल्ली पार्टी गोंयांत रूल करत रावले जाल्यार गोंय आमचें दिल्लीकारां कडेन वतलें आणि हे आमकां गाडयेपणां घालून चिड्डून मारून वतले अशें तुकाराम परब पत्रकार परिशद घेतना उलयले. आणि खंय तरी आमी आतां चिंतले की आतां टायम येयला की आमचो जो मोड आसा तो ऑन करपाचो म्हणून आनी परते आमी नेटान कामाक लागपाचें म्हणून. गोंयचे जे विशय आसा हे विशय खूब भयंकर आसा आनी ह्या भयंकर विशयांचेर आयज कोणूच उलयनासतना सगळे जाण म्हणटा आमी गोंय राखतले. आयज सगळे पार्टींचे MLA पार्टींचे प्रेसिडेंट म्हणटा आमी गोंय आनी गोंयकारांचे हित राखपाक लागून सदांच काम करता आनी काम करीत आसा म्हणून. आयज कितलेशेच जाण व्हिडिओ काडटात आनी सांगता आमी गोंय राखतले म्हणून आनी गोंयचो आमकां मोग आसा म्हणून नेटान आड्ड्यो मारता व्हिडिओंचेर. आयज जर पळोवपाक गेले जाल्यार गोंयचे जे मेन विशय आसा ह्या मेन विशयांचेर कोणूच काय उलयना. आयज गोंयचे जमनी जर काबार जाले जाल्यार गोंयकार उरपाचो ना. आयज गोंयांत जर अशेंच मायग्रेशन चालू उरलें जाल्यार काय उरपाचें ना. गोंयांत जर दिल्ली पार्टी अशेंच रूल करीत रावले, जावं ती काँग्रेस जावं नाल BJP जावं नाल मागीर ती आम आदमी पार्टीचे 2 MLA जावं. आयज जर दिल्ली पार्टीन जर आमी हांगा निवडून हाडीत रावले जाल्यार आमचे गोंयचे जमनी हे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी गोंय आमचे दिल्लीकारां कडेच वयतले आनी दिल्लीकार फाल्यां आमकां गाडयेपणाक घालून चिड्डून मारूंक वयतले. आनी हे गजाली जाल्ले आसा जे रेव्होल्युशनरी गोवन्सान हेच्या पयलीं वॉर्न केल्ले. जेन्ना 2024चे इलेक्शन फायट करपाची जेन्ना प्रश्न येयल्लो तेन्ना आमी डिसिजन घेतलेलें की आमी इंडिपेंडंट वयतले, आमी सोलो वयतले आनी आमच्या जिवाचेर आमी इलेक्शन कंटेस्ट करतले आनी आमी ट्रस्ट करिना म्हणून, काँग्रेसीकूय ट्रस्ट करिना, आमी आपाकूय ट्रस्ट करिना म्हणून आनी ह्या दिल्ली पार्टी वांगडा आमकां वचपाचें ना म्हणून आमी क्लियर कट सांगलेलें. आतां काल जेन्ना आम आदमी पार्टीची एक्स चीफ मिनिस्टर आतिशी जेन्ना गोंयांत येयली, स्वताक आम आदमी म्हणटा बट जर तेंच्यो गाडयो पळयत जाल्यार कळटा तांकां लक्झरी गाडयो येता व्हरपाक एअरपोर्टाचेर, लक्झरी हॉटेलांत ती रावतात आनी इंटरव्यूज दितात. आयज काल तिणी स्टेटमेंट केलें की आमी जे इलेक्शन आसा हे ZP इलेक्शन जावं म्युनिसिपालिटी इलेक्शन ना जाल्यार असेंब्ली इलेक्शन जे गोंयांत जातले, गुजराताक जातले, ते आमी सोलो वयतली, इंडिपेंडंटली वयतली आनी आमी काँग्रेसीक ट्रस्ट करिना म्हणून. काँग्रेस इज नॉट ट्रस्ट वर्दी म्हणटात. आता हीच आतिशी, हेचोच केजरीवाल आनी हेचीच पार्टी 10 म्हयन्यां पयलीं आमच्याच गोंयांत येवन ह्याच काँग्रेसी वांगडा रावन तांकां ट्रस्ट करून इलेक्शन कंटेस्ट करता, कॉन्स्टिट्यूशन वाचोवपाचे गजाली करता, रिलीजन वाचोवपाचे गजाली करता, गोंय वाचोवपाचे गजाली करता, गोंयकारांक वाचोवपाचे गजाली करता. जाल्यार आयज आतां ती गोंयांत येता आनी म्हणटा आमी काँग्रेसीक ट्रस्ट करिना म्हणून. जेन्ना ताका प्रेस भाव आमचे विचारता की तेंच्या वांगडा न वचपाचें कारण कितें काय म्हणून जाल्यार ती आन्सर दिता की काँग्रेसचे 2022 11 आमदार येयले, तेतूंतले 8 जाण गेले आनी 2017 गेले, तितूंतले एकटो उरलो म्हणून. आतां ही गजाल नवीन न्हू, ही 2022 घडलेली गजाल, ती आतां आमकां सांगता गोंयकारांक. ते गेला म्हणून अमित पालेकरान तिका सांगूंक नासले काय? आनी ती आतां येदे व्हडले राज्याची चीफ मिनिस्टर जावन गेले, एक लिडर, तेंची व्हडली लिडर, तिका खबर नासली काय? तेंचो केजरीवाल हांगा एवरी टायम येतालो, तेका खबर नासली काय काँग्रेसचे गेला म्हणून? 2017 जेन्ना आम आदमी पार्टीन इलेक्शन कंटेस्ट केल्ले गोंयांत तेन्ना
काँग्रेसीकूय चोर म्हणटाले, भ्रष्टाचारी म्हणटाले, करप्ट म्हणटाले, 2022 केल्ले तेन्ना तेच म्हणटाले, पण 2024 फक्त आपले आमी म्हणटाय सेल्फिश अलायन्स आपले पॉलिटिकल करियर वाचोवपाक लागून जार्जीन करूंक ना. आमचे पॉलिटिकल करियर जर आमकां वाचोवपाक जाय आसले जाल्यार आमी गठबंधन करपाचे, एक नॉर्थाचे सीट घेताले आसले, 2 लाख मतां घेतले, एक टायम जिखताय आसले. पण आमी असली फटिंगपणां करूंक ना. आमचे पॉलिटिकल करियर करपाक आमी हेंच्या वांगडा गठबंधन करूंक ना. आमची आयडियोलॉजी, आमचे प्रिंसिपल कॉम्प्रोमायज करूंक ना. आमी भाड्याक पडोंक ना. आयज तुमी गोंयकारांक भाड्याक काडलेले आहा. तुम्ही दिल्लीच्यान येता तेन्ना आयज आमकां सांगता तेंचे 8 जाण गेला म्हणून आमी तांकां ट्रस्ट करिना म्हणून, जाल्यार इतलेच तेंच्या हातीन हात घालून तुमी कशे रावले? हातीन हात घालून झाडू मारताले तुमी, दोळ्यान दोळे मारताले तुमी, सोयरीगती करताले तुमी, लग्न करताले तुमी. आयज खंय गेले दोळे मारपाचे? आयज खंय गेले सोयरीगती? आयज खंय गेली तुमची लग्न? आनी खंय गेली हातांतली ती झाडू? आनी हे गांवांत रावन, रस्त्यार रावन आजीक बी टीम म्हणटाले, व्हडले व्हडले स्टेटमेंटां दिताले, व्हडल्या व्हडल्या हेचेर मंचाचेर वचोन कॅम्पेनिंगाक वचोन आरजीबी टीम आरजीबी टीम आरजीबी टीम म्हणटाले. आयज बी टीम कोण? आनी हांव लोकांकूय विचारपाक सोदता, जे लोक आमचेर प्रेशर हाडटाले हेंच्या वांगडा वचा म्हणून, हांव तेंकांय विचारपाक सोदता, जेन्ना तुमी आमचेर प्रेशर हाडटाले तेन्ना आमी तुमकां सांगताले हे फटींग, हे गठबंधन उरपाचें ना, हे फक्त आपले पॉलिटिकल करियर वाचोवपाक केल्ले तितल्या टायमाचे गठबंधना आमी तुमकां सांगता तेन्ना आमकां लिटरली आमच्या भुरग्यांक टॉर्चर करताले. फोनार फोन, मेसेजीचेर मेसेजी. आयज तुमकां कळ्ळें आसतलें आयज कित्याक आमी वचनासले ते. आयज जर हें जाल्लें आयज परते आमकां तुमी क्वेश्चन करपाचे की तुमी तेंच्या वांगडा कित्याक गेल्ले काय म्हणून. जेन्ना आरजी इंडिपेंडंट रावता, इवन इन म्हादय केस, जेन्ना म्हादयचो आमी TFMA मुवमेंट केल्लो तेन्ना आमकां प्रश्न येयल्लो, आमकां प्रेस भावां कडल्यानूय प्रेशर येयल्लो की तुमी कित्याक वचना, ते सेव म्हादय वांगडा कित्याक वचना. आयज ते सेव म्हादय खंय आसा? ज्या दिसा कर्नाटकाचो सरकार जालो, काँग्रेस सरकार जालो, त्याच दिसा सेव म्हादय न्हिदली. जे काँग्रेसचे 2 लिडर व्हडले एवरी टायम वचून आझाद मैदानाचेर वचून प्रेस कॉन्फरन्स घेताले, एवरी टायम म्हादयच्या नांवान बोवाळ मारताले, ते खंय आसा आतां? ते खंय कोणाचेर दिसता तेंची? काय सॉल्व जालो? इश्यू सॉल्व जालो? आमी तेंकां सांगलेले की तुमी कर्नाटकाच्यान पदयात्रा काडा, खानापूरच्यान थंयच्यान पदयात्रा काडया वयल्यान आनी घाटा वयल्यान देवा देवया म्हणून गोंयांत. आमी सांगलेले कित्याक येवंक ना? आमी सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या. अमित पाडकराक सांगलेले, युरी आलेमांक सांगलेले आमच्या वांगडा बेंगलोर या. आमी या बेंगलोर, मेळया तुमच्या सरकाराक आनी रिक्वेस्ट करया. तुमचो काँग्रेस सरकार गोंयचे बरें चिंतता न्हू, तुमचो राहुल गांधी, सोनिया गांधी सगळीं गोंयचे बरें चिंतता न्हू, हितचिंतक न्हू, जाल्यार तुमी या मरे आमच्या वांगडा, थंय या, उलोवया तेंच्या कडेन, सांगया बाबा म्हादय तुमी स्क्रॅप करा प्रोजेक्ट. नाका. बीजेपीचो सरकार येता तेन्ना तेंकां पळोवनी करपाचें काय ना ते. बीजेपी पाड घालताच, आमी तेंकां बरें म्हणना, ते पाड घालतात. तुमी जेन्ना बरें म्हणटा तुमी कित्याक वचना? आयज तेचो MP निवडून येयल्लो, आपूण गोंय राखतलो म्हणून. आता काल तेचें भाशण तो व्हायरल करता आनी ते येता मिडियाचेर, तो भाशण केला, म्हादयचो कित्याक एक शब्द येवंक ना? एवरी टायम पोल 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 म्हणून थंय लोकांची घरां गेली, डबल ट्रॅकिंग जालें, कांयच बंद जावंक ना. एवरी डे लोकांक थंय विलेजरांक रस्त्याचेर येवचें पडटा. कितें केलें तुवें? तूं कोळसो कोळसो म्हणून जो बोवाळ मारता, कितें केलें? कितें MP जावन केलें? कितें बंद जालो? कोळसो, डबल ट्रॅकिंग बंद जालें, कितें बंद जालें? सागरमाला प्रोजेक्ट बंद जालो, भारत माला बंद जालो, कितें बंद जालें?